The arrest of Rama Kankonkar, which I have learnt, is according to me totally illegal. The illegality arises from the registration of the FIR, which according to me is not tenable, and there should not have been an FIR. Apparently Rama Kankonkar made certain statements which have been taken, on the basis of which the FIR is registered. The right of freedom of speech is recognized in the Constitution. The right to protest is also recognized in the Constitution. There are many things that we may say, opposition may say, or dissenters may say, which may not be liked by the government, but that does not give a cause of action for the government to register FIR against every sentence or utterance made. And if it constitutes a defamation, then the person who is defamed has a right to move the appropriate court, but it is not a cognizable offence. To misuse the police machinery, to make out a cognizable case by hook or by crook is reprehensible. I condemn this act. I also warn the police that whoever has done this registration of the FIR will have to face this in the court, as and when the matter is filed in the court, challenging the very FIR. The consequence of the quashing of the FIR will be that the arrest of Rama Kankonkar will be illegal. I will stand by Rama Kankonkar and for his community and ensure that the rule of law is followed and justice is done. रामा काणकोणकार हो एक एक्टिविस्ट. हो एक्टिविस्ट शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीचो, म्हळ्यार मूळ गोंयकार समाजांतलो. आनी अरावंड 24-25 ऑक्टोबराक एक कंप्लेंट दिल्ली की सांकवाळचे सेक्रेटरीन ताका आपल्या समाजाच्या नांवान गाळी मारली आनी ST एट्रॉसिटीज एक्टाचे अंडर एक FIR रजिस्टर केली. सगळे ST कम्युनिटीचे समाजाचे ऑर्गनायझेशनां जी आहा ती एक जाली आनी तांणी वचून वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट दिली आनी ह्या सेक्रेटरीचेर एक्शन मागली आनी हे मॅटर ST कमिशना कडेन गेले. आता 4 म्हयने जाले ST कमिशन ते मॅटर घेवन बसलां. तांणी ताचेर कांय निर्णय दिवंक ना. ताजे मदीं जो एक्टिविस्ट रामा काणकोणकार, जो मूळ गोंयकार, हाणें जी कंप्लेन दिली, कंप्लेनंटाकूच काडून पुलीस रातचे भितर उडयतात. हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ असो की जे पुलीस ऑफिसरांनी ह्या रामा काणकोणकाराक जो कंप्लेनंट आहा ताकाच जो भितर उडयला, ते ST एट्रॉसिटीज एक्टा अंडर एक मूळ गोंयकाराचेर एट्रॉसिटी करतात. आनी हे मॅटर जर आमी एस्कलेट केलें आनी देशाच्या प्रेसिडेंट म्हळ्यार प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी एक शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीची आहा तिजे कडेन एस्कलेट केलें जाल्यार हे गोंयचे पुलीस ऑफिसरांनी जे घणसाबैल जाल्या, IPS ऑफिसर सांगता आनी काडून भितर उडयतात, तांचें कितें जातलें तें तुमी चिंता. सो हांव विचारूंक सोदतां सरकारा कडेन, गोंयांत इमर्जन्सी डिक्लेअर केल्या काय कितें? की कोण उलयता त्या मनशाक काडून रातचो भितर उडोवंक जाता? अशें कितें जालां? इमर्जन्सी बी डिक्लेअर केल्या, ऑर इज दीस एन अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी? आनी गोंयच्या शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीक हांव सांगूंक सोदतां की आज रामा काणकोणकाराची गत जाल्या, फाल्यां ही तुमची जावंक शकता आनी परां अशें जावंक शकता की हो ST एट्रॉसिटीज एक्ट आसा तोच डायल्यूट जावन वतलो, जंय तुमकां तुमच्या समाजाच्या नांवान गाळी मारूंक शकतले. जे गावडा, कुणबी, वेळीप लोक आसात, हांच्या हातान जो संविधानान तांकां एक प्रोटेक्शन दिलां, घटनेन जे तांकां प्रोटेक्शन दिलां, हें प्रोटेक्शनूच वतलें आज जर ते उठले ना जाल्यार. आनी दुसऱ्या एक्टिविस्टांक सांगूंक सोदता हांव, आनी दुसऱ्या पॉलिटिकल एक्टिविस्टांक सांगूंक सोदता, आज रामा काणकोणकाराची ही पाळी आयल्या, फाल्यां तुमची येवंक शकता. तो सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. अशें जे हें जी सालाजार शाही जी चलता, जी एक अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी जाल्ली आहा, जंय म्हळ्यार हिटलराच्या टायमार जेस्टापो येवन तुका उखलून व्हरताले, ती जी परिस्थिती गोंयांत आयल्या ही गोंयाक सोबना. आनीक ओग्गी जर रावले आमी गोंयकार जाल्यार ही फाल्यां आज ताका फाल्यां आमकां जावंक शकता.
ताजे खातीर हांव मागतां की आमी सगळ्यांनी एक जावंक जाय आनी आमी रामा काणकोणकारा बरोबर रावंक जाय आनी बिनशर्त ताका ताची सुटका जावंक जाय. नाजाल्यार संविधानाची घटनेचे हत्या गोंयांत चालू आहा. तांकां जे प्रोटेक्शन दिलां ते प्रोटेक्शन वता काय म्हणून सरकारेक पील घाल्लें आहा. हें जर पचलें जाल्यार फाल्यां हो अधिकारूच एसटी कम्युनिटीचो, शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीचो, जांकां आमी मूळ गोंयकार म्हणून मानतात तांचें प्रोटेक्शनूच वतलें. आनी हें वचूंक जर नाका जाल्यार आज सगळे एक जाया आनी मागात की अनकंडिशनली रामा काणकोणकाराची सरकारान रिलीज करूंक जाय. हें म्हाका दिसता गरजेचें. तरेन ज्या पद्दतीन रामा काणकोणकाराक अरेस्ट केला इट इज इन एब्सोल्यूट वायलेशन ऑफ BNSS जो कायदो आसा. आमकां म्हायती मेळ्ळ्या प्रमाणे ताका BNSSच्या 35(3) अंडर नोटीस दिल्ली आनी नोटिसाक तो कंप्लाय जाल्लो. तो इन्व्हेस्टिगेशनाक हजरूय राविल्लो. जेन्ना तो हजर राविल्लो तेन्ना ताका अशा तरेन अटक करप हें खंय तरी म्हाका दिसता पटना, हें कायद्यान बसना. कारण 35(3) BNSS नोटीस दिल्या उपरांत जर वायलेशन जालें जाल्यार देर इज अ प्रोसिजर प्रिस्क्रायब फॉर द फर्दर एक्शन टू बी टेकन अंडर 33(5) ऑफ BNSS. तशे तरेन एक्शन घेवपाक जाय. पूण म्हाका दिसता हें खंयच ताणें फॉलो करूना, प्रोसिजर फॉलो करूना आनी अंडर पॉलिटिकल कंपल्शन म्हाका दिसता हो अरेस्ट जाला. आज ताका रिमांडाक व्हेला. रिमांडाक व्हरता आसतना ताच्या फॅमिलीक सांगून ती सकाळच्यान बाबडी हांगा रावता. फाटल्या दारांतल्यान ताका रिमांडाक व्हेला. आनी अशा प्रकारचे जे कार्यपद्दती चल्ल्या पुलिसांची ती म्हाका दिसता इट इज नॉट गूड फॉर गोवा बिकॉज दीस पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स ऑर पॉलिटिकल मॅटर शूड बी डेल्ट विथ इन अ डिफरंट मॅनर. आमकां फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन कॉन्स्टिट्युशनान गॅरंटी केला अंडर आर्टिकल 19 आनी दॅट सेज दॅट वी कॅन एक्सप्रेस आवर व्यू एंड वेन कायदा आनी सुवेवस्था जी गोंयांत परिस्थिती अशी वायट जाल्ली आसा तेन्ना ताजेर जेन्ना एक ST समाजांतलो भुरगो, एक बहुजन समाजांतलो भुरगो जो रामा सारको भुरगो जो ST समाजाचो आवाज, बहुजन समाजाचो आवाज जावन फुडें सरता, ताजो जेन्ना आवाज बंद करपाचो प्रयत्न जाता देन इट इज नॉट गूड फॉर डेमोक्रेटीक प्रोसेस. आज सरकारान कितली कॉन्स्टिट्युशनाची पुजा केली म्हणून जायना, पूण कॉन्स्टिट्युशनाक खरेंच जर पुजा आशिल्लें तांकां जाल्यार रामा सारक्या भुरग्याक आज अरेस्ट जावचो नाशिल्लो. वेन ही हॅज कंप्लायड वीथ नोटीस ऑफ BNSS, एब्सोल्यूट पॉलिटिकल रिजन दॅट ही हॅज बीन अरेस्टेड आनी खंय तरी ST समाजाचेर अन्याय असो म्हाका दिसूंक लागला, बहुजन समाजाचेर हो अन्याय अशें म्हाका दिसूंक लागला. आनी वेन यू आर इन वायलेशन ऑफ लॉ, गोवा पुलीस हॅज फॉलोड एब्सोल्युटली द सेम लॉ इन अनदर केस. एक BJP प्रो मनशाच्या बाबतीन होच कायदो वेगळ्या तरेन तांणी यूज केलो आनी ताका अरेस्ट करूना, सेईंग दॅट ही हॅज कंप्लायड वीथ 35 नोटीस ऑर नोटीस अंडर 35(3) ऑफ BNSS वॉज इशूड. सिमिलर कायदो रामाक वेगळो कित्याक? सो रामा, because Rama is talking against the government, Rama is becoming the voice of the downtrodden. म्हणून रामाक हो कायदो वेगळो. I think this is something wrong and I think somewhere I must say that as a lawyer I must say that the law has not been followed by Goa police and I think this calls for action against the officer who is involved in issuing such notices. सो जो गव्हर्मेंटाचे अगेन्स्ट उलयता तांकां टार्गेट केल्या कशें दिसता तुमकां सद्या पळोवंक गेला ताच्या सिनारियोन? अशें दिसता म्हणजे तुमी कितें गोंयांत घडलां तें पळयलां. गोंयांची कायदा सुवेवस्था अशी जाल्या की आज दिल्लीवाले येता, भायले येता, लोकांच्या घरांनी घुसता, लोकांचे जागे खाली करता, दीस रात हें चालूच आसा. अनलेस दे हॅव सम सपोर्ट ऑफ सम लॉबी, मे बी IPS, IAS or somebody from the government. डू यू थिंक आमी वचूंक शकता आनी दिल्लीन हें करूंक शकता? आमी दुसऱ्या राज्यान वचून कोणाच्या घरान वचूंक शकता? तापासदार आमची ना न्ही. तेन्ना गोंयांत हें कित्याक घडटा? आनी अशें घडटा तेन्ना when the police are acting against the people who are raising voices against them, that means police खंय तरी चुकता कशें दिसता. आज गोवा पुलिसांची परिस्थिती अशी जाली की पॉलिटिकल कंपल्शनान ते कितेंय करपाक लागल्या. यू हॅव सीन दॅट वन पुलीस कॉन्स्टेबल वॉज ट्रान्सफर्ड फ्रॉम वन पुलीस स्टेशन इन साखळी काय खंय तरी. तेन्ना पुलीस स्टेशनार मारण मारले. दॅट मीन्स इमॅजीन द पावर ऑफ अ कॉन्स्टेबल, इमॅजीन द पावर ऑफ अ कॉन्स्टेबल हू सेज दॅट आय हॅव कनेक्ट विथ दिस अँड दॅट वन. ताका काल सस्पेंड केला. सो खंय तरी दिसता की गोवा पुलीस needs to be disciplined. DGP will have to put a foot down and say, Baba, enough is enough. We will not tolerate any political interference. As a IPS officer, it is my duty to now put discipline in Goa police. पोटात ती भायर काडल्या ती भितर घातली म्हणून जावचें ना. We have seen health, mental health of Goa police, health of the way law should be followed to the T is what is needed. They need training for understanding new BNSS. And ताजो violation this it is something very shocking for me.